जी आमची भावना कष्टात काळ पिढे म्हणून असतात तांकां आपली सावधानी भलायकी मागुया एस्पेरेंता मेंडिस सिस्टराच्या पासून देवा तिका एकोणी पावोवची म्हणून तशेंच मागुया जे आज आपल्या कातरांच्या धर्माचो दीस संपता ताका देवाचो आशिर्वाद आनी आदार मागुया शांती पासून आमच्या देशाच्या सरकारान देशाच्या सरकारांनी शांती पासून पावला मागून ताका पवित्र आत्म्याची कृपा आनी मागुया मागुया जाणी आपल्या पासून मागोवंक सांगला तांकां आमच्या मागण्यांची गरज आसा तर सगळ्यांक आमी आयज देवाचे अधीन करूया. आयचे दीस टोनी फ्रांसीस आनी जॉन्सन नायक हांच्या आपल्या पासून ते दीस बरयता एस्पेरादास मागुया टोनी आनी जॉन्सन आमच्या भावाक देवान सासणाचे सूख फावो करचें. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी शांती तुमचे सोब्या सूख बघा बाप आयच्या पयल्या वचपाक होजिया प्रवादी आमकां एकल्याक उगडास करून दिता. जो कोण प्रायश्चित करून देवाची परतून दिता देव ताका आपले भोगसोने दिता बेगोनी दिता आनी आपलो मोग उक्तो करता. आमच्या पात्या परस देवाचो मोग वा काकूट अदीक व्हडली ही जाणीव करून दिता. आयच्या शुभवर्तमानांत जेजू आपल्या पाटलांतराक खेरीत उगडास करता. जर तर तुमकां लोक कश्ट आनी दुमाळो येता तेन्ना तुमी भियो नाका कित्याक तुमी कितें उलयत जाल्यार ते तुमचो सर्वीचो बाब तुमकां त्या वेळार फावो करतलो. आनी म्हणून क्रिस्ती जिवीत एक आव्हान जावन आसा आनी जेन्ना हें आव्हान आमकां मेळटा आमकां एक संदी मेळटा देवाच्या मोगान हांव देवाक भावार्थ अदीक दवरून भावार्थांत वागोवंक एक संदी मेळटा. आनी म्हणून जेजू आमकां सगळ्यांक आपयता खेरीत ताका चिंतून रावन मागण्या वरवीं मिसाच्या बलिदाना वरवीं आनी हेरांची सेवा चाकरी करून जेन्ना आमी आमच्या जिविताची पावलां मारता आमी देवाचो सांगात अनुभवता कित्याक आमच्या सांगाताक अदीक देव आपले कार्य करता. जो कोण देवाक विस्वासी आसा देव ताका सदांच आपले विस्वासी करून दाखयता. आनी म्हणून मागण्या वरवीं मिसाच्या बलिदाना वरवीं आनी सेवा चाकरी करून आमी जेन्ना प्रयत्न करता आमच्या क्रिस्ती जिवितांत भितर सरोन देव आमच्या आदाराक रावता. आयज ह्या संवाद उलयतना मोगाळ बाबून मागुया सोम्या विधी करपाक सदांच आमी आमच्या भावार्था प्रमाणे आमी जिवंक आनी जेन्ना जेन्ना आमकां आडखळी अडचणी येतात आमी निराश न जाता सदांच आमचें जिवीत देवाक वाटून ताचे कडल्यान कृपा आनी आदार आनी मेळटायेचो घेवप ह्या दिसांत आमी करपाक मागुया. हे पवित्र रितीन फावो ते परिमाण करचे खातीर आमी आमची बातकावळ घेवया आनी सगळीं म्हणुया स्वर्ग पडलेला देवा आनी तुमकां सांगता मनान चिंतून प्रमाण वायट कर्म बरें सोडून हांवें जायती बातकां केल्या हो म्हजो प्राण हो म्हजो प्राण हो म्हजो प्राण ह्या पासून भगवंत सगळ्यांक तुमकां आनंद भोगता आनी तुमकां म्हजे खातीर आमच्या विनंती करात स्वर्ग पिता देवाची काकूट करून आमची मातका बसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावो. स्वामी काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर स्वामी काकूट कर. प्रार्थना सर्वेश्वरा देवा पडलेलो संवसार तुज्या पुताच्या खातीर वरवीं तुवें उबारलोय. तुज्या भावार्थ्यांक संतोशान दवर अशें पातकाच्या गुलामपणांती तुवें सोडयलोली. सासणाचें सूख भोगूंक पावो आमच्या सोम्या तुज्या पुताच्या क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे गुणाचे रास वचयता सासणाच्या सासणाक. म्हणजे या प्रवादाच्या पुस्तकावल्या वाचन सरेश्वर असं म्हणता इस्रायला सरेश्वराच्या दिव्या देवाशी परतून तुमच्या
खोटेपणा कुस लावून तुमचे बरखान झाले. खंती दुखीचे उतरां घेऊन श्रेष्ठाचे परतून येया. तांकां म्हणा, सगळे आमचे खोटेपण काडून उडय. आमकां नव्यान सूख मेळच्या आनी आमच्या ओठांनी आमी तुका वाखणीची भेटणी करच्या. सगळे आमचे खोटेपण काडून उडय. आशिर्वादेच्यान आमची सोडवण करूंक जायना. व्हडाचेर आमी आनी बसीची ना. आमच्या हातांनी केलेल्या वस्तू आमी परतून आमचो देव म्हणून पाचारीची ना. कित्याक तुजे सगळे अनाथाक काबूत घेता. त्यांच्या अविश्वासीपणाक हांव वयर घालयतलो. सगळ्या म्हज्या काळार हांव तांचो मोग करतलो. कित्याक म्हजो राग तांचे वेळी पडसरलो. दवा वरें हांव इस्रायेलाचेर पडटलो आनी तो कोनेरा सारको बसतलो. ही वरां बरी तो पाळाव घेतलो आनी ताचे काटे पयस पावतले. तो अजेतीन परी सुंदर आनी लेबेना परी दमदमीत जातलो. म्हजे साळीक ती बसूं घेतली. गव्हाचे पीक तांकां खूब मेळटले. दांताची मळती पुरायतली आनी हिरवणाच्या इतलोसा रस्तो सारो तांकां मेळटलो. कुंड्या देवा लागीं एकला येना आनी कसलो ससन उगरला. त्याचे मागणे हांवच आयकता आनी हांवच तो सांबाळ करता. हांव एका सदां हिरव्या दुखा सारको सगळी तुमची सुकळाय म्हजे थावन येता. शानो मनीस ही उतरां समजून घेवं. जाणार मनीस त्याचे अर्थीक शिंकू. सरेस्पराच्यो वापरणी बरी मनशां ताचे चलता, पूण पातकी मनशां आदूळ पडतात. सरेस्पराचे उतर हे जबाब. वाखाणीची उतरां म्हज्या ओठार तूं घाल. वाखाणीची उतरां म्हज्या ओठार तूं घाल. काकूसरा देवा काकूट करून दाखय. ओ कोणवळ्या देवा गुन्या पुसून उडय. पातकांचे कान धुवून म्हाका नितळ तूं कर. दंबातलो काळ म्हाका निर्मळ करून दवर. जबाब. वाखाणीची उतरां म्हज्या ओठार तूं घाल. काळजात सुतच आसल्यार तुका मानता सायबा. देखून काळजात म्हज्या जल्मार येगय. देवा म्हाका नितळ करशी जाल्यार नितळ जातलो. तर येकर म्हाका धुवन करपा परस धुव. जबाब. वाखाणीची उतरां म्हज्या ओठार तूं घाल. निर्मळ काळीज रचून घाल. तूं हंड्यात म्हज्या ती मन घडून देवा. परतून तूं दी म्हाका. तुजे कडचो म्हाका तूं भायर घालूं नाका. तुजो पवित्र आत्मो सायबा काडूं नाका. जबाब. वाखाणीची उतरां म्हज्या ओठार तूं घाल. तुजे सोडवणेचो म्हाका संतोश भोगू. उदार मनान म्हाका तूं ती करून सांबाळ. तुजे किर्तन सायबा म्हज्या तोंडान करच्या. म्हज्या ओठार तूं घाल. वाखाणीची उतरां. जबाब. वाखाणीची उतरां म्हज्या ओठार तूं घाल. जबाब. सत्ताचो आत्मो येतलो तेन्ना तो तुमकां पूर्ण शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या मनांत हाडटलो.
देव परवानी शुभ वर्तमान अध्याय 10 ओळी 16 ते 23. जेजून आपल्या शिष्यांमध्ये ऐकतात, लांडग्यांमध्ये मेंढरा कशी नाव तुमका काढतात. देखून स्वल्पापरी चतुर आणि पारव्यापरी साधे जाया. मनशांताय शिकून राहा. ते तुमका धरून धर्मसभेत वरतले आणि आपल्या देवस्थानांनी तुमका जगभर मानतले. मुझेपासून राजा बादशाह सरशी तांच्या आणि अनुभवांतांच्या फुड्यात तुम्ही गवाय देवचे खातीर तुमका वरतले, पूण तुमका धरून दितोच. कशें आनी कितें उलोवचें ते तुमी चिंतू नाकात. कितें उलोवंक जाय ते तुमकां ते घडये कळीत जातले. कित्याक उलयतलो ते तुमी न्हय, पूण तुमच्या बापाचो आत्मो तुमचे उदेशी उलयतलो. जिवेशी मारून भाव भावाक आनी बापूय पुताक धरून दितलो. पुतो तो आवय बापायचे उपरासून तांचो प्राण काडूंक लागतलो. म्हज्या नांवा पासून सगळो लोक तुमचो द्वेश करतलो, पूण शेवटाक पासून थीर रावात तोच आदर जोडतलो. एका नगरांत तुमकां धुमाळो दित जाल्यार दुसऱ्या नगरांत पळोवपाचो. हांव तुमकां खरेंच सांगता, मनशाचो पूत येवचे फुडें इस्रायलाची नगरां तुमी पळोवन समची ना. सोम्याचे शुभ वर्तमान. तुमचे बलिदान स्वरूप बलिदान देवळोपाक आणि कसलेच जाण मागा. सर्वेश्वर, तुझ्या नावाच्या मानाक आमी वेडे जावची बरी आमकां मंजूर करूं आनी दिसांतले सर्वेच्या जिविताक आमकां पावो. क्रिस्त आमच्या सोन्या वरवीं सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं. तुमची काळजा रात सर्वेश्वराक आमच्या देवाक मासूया. सर्वेश्वराक पवित्र बाबा स्वर्गवेदा आनी शास्त्राच्या देवाक सर्वकाली आनी सर्वदा कधी मासून फावो कायदो नीतीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे वाकाडीची तुका कसलीच गरज ना, तरी तुका आमी दिनवास ताव जाल्यार हे तुजेच आमकां आनी देणे. आमच्या दिनवासनेच्या प्रार्थनांत तुजे वरवीं बिलकुल सोडर, तरी असले प्रार्थना करून क्रिस्त आमच्या सोन्या वरवीं आमी सोडण्याचे वाटेन फुडें वयता. देखून देवदूताच्या दरबारात सकाळी संतोषाच्या उबारांनी घडोवणारी तुमची स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेश्वर संसार वयाच्या वैभवान होसाना सर्वेश्वराची नावे सुवारी होसाना सर्वे. सर्वेश्वराक वस्तू पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची सर देखून दवा बरेच्या पवित्र आत्म्यान घालून ही दाना पवित्र कर म्हूण आमी मानता. जावं ती आमकां आमच्या सोन्यान जेजू क्रिस्ताची खूब आनी गौरव.
ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर दवरची. तेच परी जेवण जात असताना कास घेतली. तुका दिनवासून ती आपल्या आशेसान दिली म्हणून तुम्ही सोम्यास घेयात आणि हातले पियात ही म्हज्या रक्ताची कास. नव्या आणि सासरी कराराचे रगत पातकांचे मोक्षनेच्या तुमची पासून आणि सबारा पासून ते वावरतले हे म्हज्या उडाचा करार. भावार्थाचो कूड सोम्या सोम्या आमी उलो कथा आनी एका आशेंतले वेदा कितल्याय बाबती तूं परत वचो तुजें मरण करता. देखून सर्वेस्परा सोम्याच्या तुज्या मरणाच्या आनी पुनर्जन्माच्या उल्हासाक आमी तुका जिविताचो हुंडो आनी सोडणीची कास घडयता. तुजे मुखार येवन आनी सेवा करूंक आमकां फाव केलेल्या मुखार दिवपास क्रिस्ताचे कुडींत आनी रक्तान पाण पवित्रले आमकां पवित्र आत्म्यान भेटयल्या म्हणून आमी खात्रीकाय मानता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचे क्रिस्ताद्वारे तुजे पवित्रतेचो उल्हास कर. अशें देव आमच्या भागवत बाबा आनी देवीक आमच्या गौरी बाबा आनी सगळ्या संस्कारांनी घेतलेले बराबर्तीकार प्रतिमोगान संपूर्ण कर. सर्वेस्परा टोनी फ्रांसीस आनी जॉन्सन नायर तुझ्या सेवकांचो उल्हास कर. ह्या संवसारांतले तुजे शिकवितान काबार करय. तुज्या पुताच्या मरणाचे देवाणटेली जाले तशेंच ताच्या पुनर्जन्माचे देवाणटेली जावं. तशेंच पुनर्जन्माच्या परमेश्वरान जगून केल्ल्या त्या सगळ्या आमच्या वावडींचो उल्हास कर. आनी तुजे काकुतीन अंतरलेल्या सुमेस्तान तुज्या मुखामानाचो प्रकाश करूंक फावो कर. आम्हाक सुमेस्तांची काकूत कर म्हणून आमी मागता. अशें भागवत आमकां बरे देवाची माये सांगाती भाग्यवान सुसेली चुकोती भागवत धर्मदूत आनी सर्वकारी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या संता भक्ता बरोबर सासणाच्या जिवितांत आमकां वांगड दी आनी तांच्या संगात तुका वाखाणून कणमे मागोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्त तुज्या पुता वरवीं ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे दाय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवाक सर्व वेदार बाबा सर्व महिमा सर्व मान आनी महिमा तुका सासणाच्या सासणाक. देवाच्या उतराची शिकवण घेऊन आनी आमच्या स्वतंत्राची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयल्ले प्रार्थना आमी देव म्हणुया. आमच्या बाबा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी सदांच जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपाक आयज आमकां दी आनी आमी जे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची मागता बस आनी आमकां आनी पडटा पुरवायकांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सौभाग्याची आमकां रान दया करून ह्या जिवितांत सर्वस्व आनी शांती आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुबंधराचे क्रिस्ताचे आमी भरवशान ऐकता तर आमकां तुजे उदार काकोतीन सत्पातकांतली सुटय आनी सराकांतांतली वाटय त्या राजवटी परबी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्याची तूं क्रिस्ताक तुज्या धर्मदूतान मंदे तुमकां शांती दवरता. तुजी शांती तुमकां दिता. आमच्या मतकांचे न्हय तुजे पवित्रतेच्या वावरत्याचे दिसता आनी तुजे कुशे परमाणे तिका शांती दी आनी दुसरीकाय वटान सांबाळ. तुजो जेद आनी रास वचयताय सासणाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. आमी एकमेकांक जेजूची शांती घेवया. पळयात आनी देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटात. शेळेच्या जेवणाक लागलेले ते सगळे सुभागी
प्रार्थना. सर्वेश्वर येदेवर त्या देण्याने तुवें आमकां गावलाय तर दारांचो फळ आमकां भोगूंक मेळो आनी आमी तुका निरंतरी वाखाणून पावो क्रिस्त आमच्या सोन्या वरवीं. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं. सोब बदलेदार ते